पिटून व्हावना आं आतां हें दोनूय गाडी गेल्या खंय वाट पळय व्हावली म्हादयी म्हादयी फूल जाल्या सो आतां हें कितें तें आमकां खबर ना सो फक्त भुरग्यां खातीर तेका मातशें काड तुमी सांगा आमी सांगून जायना दिसाचेर येयल्या कारणान लोक अवेर जाले लोकांनी आपले वस्तू सामान जे जाय तसे वयर दवरलेले आहा आनी तसो पर्याय म्हणजे तांकां वयरसून फाटल्यासून वयर येवपाक वाट आहा सो अशें केन्ना जावंकना तरी पूण दिसाचे म्हणजे हें ना कॅज्युलिटी जावपाची शक्यता ना तरी तितके प्रिकॉशन्स घेवपाक आमचे कार्यकर्ते आहा आमचे फ्रेंड्स आहा लोक आसा नुकसान जालें तेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून तांकां पयशे सरकार दितलो तेज्या बरोबर जांकां जास्ती आनी कितें जाल्लें आहा ते सीएम रिलीफ फंडासून आनी सीएम म्हाजे कडेन टचान आहा सीएमान सकाळीच 8:00 फोन केला तेणे म्हाका स्वतः सांगलें तूं वचपाक सगळे कडेन अटेंड कर तरी पयलीं हांव कामुर्ले 9:00 येयला तेज्या उपरांत हांव जुंयार गेला नादोड्या रेवड्या सगळ्यांक भोंवता हो अशें पाणी केन्ना येनासलें असो पावस केन्ना पडनासलो आयज ह्या 15 दिसांक जो बे ऑफ बेंगॉला हें जाला कमी पडटाचो हें जाला हवामान तेज्या खातीर सतत 3 आठवडे पावस पडटा आनी 3 आठवड्यान इतको पावस पडला तरी सुद्दां आयज हें पाणी आमी पळयता महाराष्ट्रान आनी कितकेशेच घाटांनी जबरदस्त फ्लड येयला आहा त्या प्रमाणे आयज हांगा आमकां अणभवता आनी ह्या खातीर सगळे हांगले आमचे जॉयंट मामलेदार बार्देसाचे येयला आहा आमचो चेअरमॅन देसाय आमचो भाटकार महेश नारायण आनी लोकल सगळे हे मेळून सगळ्या लोकां कडेन ह्या वाड्यावेल्या लोकां कडसून रिक्वेस्ट करून सगळ्यांक वेकेट करून 1-2-3 वरां खातीर फ्लॅट उदक कमी जायसर रिक्वेस्ट केल्ले आहा तेंच्यानी आयकला आनी ते सगळे आपआपल्या सोयी प्रमाणे रावतले.